Something that we've done for a number of years now and we'll continue to try and do. Awesome, thank you. Goa Chief Minister Pramod Sawant was present at the launch of the Vigyan Setu initiative in Miramar. The initiative aims to promote science and technology in the region, fostering innovation and bridging the gap between scientific advancements and society. The event witnessed the participation of various dignitaries and experts in the field. सायन्स सेंटर इतके प्रमोट केला की जो तो आता फक्त स्टुडंट्स नी म्हणजे टीचर्स नी पेरेंट्स सुद्धा डायरेक्टली भुरग्यांक हांगा घेवन येवपाक लागला. बरें दिसता जेणे करून पुराय एक सायन्स एनवायरमेंट आनी सायन्स कल्चर हे गोंयांत डेव्हलप जावपाक लागला. ताची क्रेडिट आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिता आनी हो एंटायर टीम आमचे विज्ञान भारती जे काम करता एक्चुअली फाटली कितलीशीच वर्सां जे टोटल गोंयांत जे काम करता ते एक्चुअली आमकां आतां दिसपाक लागलेले आसा. आनी इट इज अ प्राऊड फिलिंग फॉर मी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरच्या विकसीत भारत स्वप्न 2047 म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांक जेन्ना आमी हे स्वप्न साकार जातले तेन्ना आज आमची 10 वर्सांची भुरगीं आसा ती 35 वर्सांची भुरगीं जातली आनी ती 35 वर्सांची जातली. दे वील बी द रिसर्चर एंड सायंटिस्ट इन दॅट टीम. हे म्हाका प्राऊडली सांगता आसतना खूब बरें दिसता. गोंयांत आनी इतको एनवायरमेंट डेव्हलप केला. मॅक्झिमम स्टुडंट्स वील इन फ्युचर वील ऑप्ट फॉर द सायन्स मॅक्झिमम आनी वेगवेगळ्या सायन्साच्या फिल्डांत वचपाक तांकांय आवडटलें. कारण आज हांगासर येयल्लीं भुरगीं जर पळयत जाल्यार 90% भुरग्यांक सायन्स सब्जेक्ट आवडटा, कितें तरी इनोवेटीव करपाक आवडटा. म्हणून हांव टिचरांक सुद्दां जे हांगासर आहा तांकांच न्ही ऑनलायन जे आयकतात टिचर तांकांय सांगता की तांच्यांनी चडांत चड भुरग्यांक म्हणजे सायन्साची गोडी निर्माण करची. सायन्सा कडेन स्टुडंट्स वयचे नो डावट इन फ्युचर तेंच्यांनी लॉ स्टडी करचो, इन फ्युचर तेंच्यांनी कोणाक आनी कितें करपाचें करचें, बट सायन्स बेज घेवन करीत जाल्यार तेंचो कन्सेप्ट आनी क्लियर जाता.